आईजामी विलफ्रेड डिसा चैरिटेबल सोसायटी फर्स्ट मशीन हाड़ा कंबाइन हार्वेस्टर वो आमी बुक केल्लो स्वता 8-9 मंथ जाले आनी म्हाका बिफोर फायनान्शियल इयर बिफोर एप्रील सेंक्शन जाल्लें पूण आमगेलें शेतां सप्टेंबरां स्टार्ट कोताय म्हूण हांवें तें तेन्ना हाडूं ना मागीर हाडटा म्हूण पूण मागीर हांवें आणको हें तेंकोडे ऑर्डर गेली तेन्ना लॉकडावन जालें आनी कंपनी मशीन ना जाली तेका लागून तें डिले जालें एक्चुली आमकां मार्च सप्टेंबर 22-23 आमकां स्टार्ट करपाक जाय पूण हें मशीन मेळो ना आनी मातशें फाटी गेलें तेका हें डिले जालें तेका लागून आतां आयज सावन आमगेलीं शेतां सगळीं नवें कॉन्स्टिट्युएंसी काबार आनी मशीनूय म्हाका आयजूय येयलां हांवें म्हाका एक मशीन आसा पयलें नुवें साल कृशी संस्था म्हूण एक मशीन हांवें हाडलें 2010 आनी तें हांव म्हाका सोदता तेदो सावन आमी 2008 आमी पयलें मशीन हाडलें गोंयाक फस्ट गोंयां मशीन म्हणटा तें आमगे कॉन्स्टिट्युएंसी नुवें हाडलें नुवें गिरींग आनी तेदो सावन ही सर्वीस आमगेली चालू आसा हांवूय 8 सावन हांव बायल मशीन हाडटालो कर्नाटकाची तें चालू आहाय आज देखून आमगेली ह्या वर्साक 9 मशीन हाडलें आनी हें आमकां हें दायें आसलें पूण हें डिले जालें आनी तेका लागून मातशें शेतां आमगेलीं लेट जालें पूण आज सावन आमगेलीं शेतां काबार ही सर्वीस हांव दिवपाक लागल्या म्हाका 10-12 वर्सां जालीं पयलीं 2 वर्सां हांवें बायलां दिलें मागीर हांवें घेयलें आनी आतां हें हांवें विलफ्रेड डिसा चॅरिटेबलाचें एक मशीन घेयलां आनी हेज कॉस्ट आसा 29,40,000 सुमार पयलो 28 लॅक्स आसलो आतां कोविडा लागून बंद जालें आनी हो न्यू मॉडल येयला आख्खे इंजी एक फस्ट न्यू मॉडल मशीन हें आमकां मेळ्ळां पयलें आनी हेजो रेटूय आमकां थोड्या दिसा भितर एक देड अरावंड 2 लॅक्स सुमार वाडलो 29,40,000 जाले आनी आमगेलें नुवें म्हाका सोदता कॉन्स्टिट्युएंसी मोर दॅन 2,000 फार्मर्स शेत रोयताय आनी आख्खे कॉन्स्टिट्युएंसी आमी आमगेली ही सर्वीस इतू वर्स जाली चालू आसा आनी ही आमची सर्वीस आमगेली बोर जावपाक जाय म्हूण आनी शेतकारांय चड रोवपाक जाय म्हूण आमी आनीकूय मशीन हाडटाय ह्या वर्सा आमगेली म्हाका सोदता नुवें अरावंड 20% तरी शेतकार हाडलाय आमी बेतालबाती म्हाका सोदता जायतीं शेत पाड आसतालीं तेणी पाट रोयलां अशें करून आमी ट्रॅक्टराची सर्वीस दिल्याय ऑल ट्रॅक्टर आहाय मोकडे 4 पावर टिलर आहाय 7 मिनी ट्रॅक्टर आहा ही सगळी आमी सर्वीस दिताय कित्याक आमी एग्रिकल्चर हाडोवपाक जाय म्हूण आनी ही सर्वीस मेळटाय म्हणून आमगेले लोक आमकांय सपोर्ट करता शेत रोवपाक लागला जायत लोक शेत रोयनासलो तो ह्या वर्सा रोवपाक लागला आनी हें आमकां प्रोमोट करपाक जाय म्हणून आमी सदां ही सर्वीस चालू दवरल्याय आमच्या नव्या कॉन्स्टिट्युएंसीन आनी केरीत भाशेन म्हज्या गांवांत बेतालबातीन जायतीं आमी शेतां रोयलें जीं कितलींच वर्सां पाड आसलोलीं तीं शेतां आमच्या गांवच्या लोकांक एक एन्थुजियजम येस जालें आनीक हें शेत रोवपाक कारण आमच्या MLA वरवीं जेन्ना आमी तेकोडे मशीन मागताय जावं शेत कोसपाक वा जावं न्हिवपाक तें केन्ना ना म्हणलें ना फेसिलिटीज तेणें आनीक मशिनां हाडल्या आनी हें एक न्यू एडिशन जालां तेजे फार्मींग इक्विपमेंटान हांव काळजांतान वेर्णेच्या लोकांच्या नांवान आमच्या MLA देव बरें करूं म्हणटा ह्यो सुविधायो आनी हीं मशिनां हाडून आमच्या फार्मर्सांक जायतो आदार जाला आनी यंग युथांक बूस्ट जाला न्यू शेतां रोवपाक जाय तो लोक रोयनासलो तो आतां शेतां रोवपाक लागला कित्याक ही फेसिलिटीज तांकां मेळता म्हणून हीं मशिनां तेणें आमकां दिवन आमच्या वेर्णे गांवांत जायतो आनी जायतो फायदो जाला सो हे वर्साक आमच्या गांवांत 9 मशिनां हाडलीं आनी जायते फार्मर 198 फार्मर आहाय सो त्या फार्मरांक एकदम बऱ्याक पडलें आनी तेणें कितें दुसऱ्या मशिनां आसलीं तांची 1,200 रेट आसली पूण 400 ते मशीनकाराक दिवपाक लायले आनी हाका लागून सगळो लोक तें मशीन उजार केलें ना हींच मशीन हाडली दुसरी म्हणल्यार आमगे कोस्ता येता दोणा गेले त्या हाका पयलीं पावस पडटाय तेन्ना सगळीं मशिनां आमकां फ्री दिलीं सो आमगे सगळे फार्मर तेजे चडांत चड उपकार आनी हांव तेका कॉंग्रेचुलेट करतां हे सोसायटी जो हो पावल फुडें घेतला आनी ही बरी तरी सर्वीस शेतकऱ्यां मुखार पावपाक हेच भाशेन हो ही जे पळय आयच्या काळांत मशिनरी खूब गरजेची आसता कित्याक तुका बरें आसता की पयलीं शेत कोण रोयनासलो शेत सगळीं पाड आसतलीं आनी ते आतां सगळीं मशिनरी आयिल्ली आसा आनी मशिनरी आयल्या कारणान जायतो खूब लोक शेतां रोयता आनी लॉकडावन जाल्ल्या कारणान तर भरपूर शेतांक लोक रोवपा मुखार सरल्या सो आमचो जो एग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाचो सपोर्ट जो पळय आसा तो तुमकां सदांच आसतलो